like, subscribe and get notified. The villagers of Vavurla and Mand in Sabdulem, KPM, finally have access to water for drinking and agricultural use following the completion of 2 wells built through ZP funds. The wells were inaugurated by ZP member Khushali Velip along with former MLA and former Deputy Chief Minister Babu Kavlekar, fulfilling a long-pending demand of the local residents. हांव आसा वावुर्ला केपें भागांत आनी हो जो गांव आसा वावुर्ला हो एकदम भितर रानाक तसो दोंगरार आसलेल्या कारणान हांगा खंय तरी डेव्हलपमेंटाची कामां करपाक खूब डिफिकल्ट आसा. पूण हांगची जे झेडपी आसा खुशाली वेळीप येणे खंय तरी हांगा आपल्या झेडपी फंडांतल्यान खंय तरी बेजीक फॅसिलिटीज जश्यो बांयो ह्यो पळोवंक शकतात. तुम्ही म्हाज्या फाटल्याच्यान 2 बांयो हे गांवाक खंय तरी बांदून दिल्ले आसा. तशेंच शब्दुल्या ह्या गांवाक तेणी मांड बांदून दिल्लो आसा. अशें बारीक बारीक ते कामां करतात. गेले 15 वर्सां ते हांगा झेडपी म्हणून वावरतात आनी ते बारीक बारीक जी कामां आसात ते करतात. आनी हेजे आयज जे 2 बांयो ह्यो खंय तरी शेतांक यूज करपाक तशें घराक पिवपा खातीर यूज करपाक बांयो ज्यो आसलेली जी गरज आसलेली ह्या गांवांक त्यो तेणी दिल्ले आसा. आनी आयज तेजे उद्घाटन जे आसा हे बाबू कवळेकर यांच्या हस्ते केल्लें आसा. आनी बाबू कवळेकरान सांगलां की जर आमी आसूं अथवा नासूं पूण हे गांवांक खंय तरी ज्यो फॅसिलिटीज जे लोक सांगतले ते आमी खंय तरी तेंची कामां आसा ही पूर्ण करतले. तशेंच आनीकय जे बाकीची कामां आसा बेजीक ती खंय तरी करतले अशें तेणें आश्वासन दिल्लें आसा. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार ह्यो बांयो ज्यो आसात ह्यो शेतांक यूज जातले कारण हांगा सगळे लोक जे आसा शेताचेर डिपेंड आसात. तशेंच पिवपाक बी यूज जातलें उदक जेणे हे लोकांची जी समस्या आसा ती खंय तरी सुट्टली. आयज आमी हांगासर सुबदळे गांवांत आयिल्ले आसा. आयज आमच्या झेडपी फंड हेच्या अंडर आमच्या खुशाली सर हेणी जो धालोचो मांड हांगासर बांदलो आसा तो एक खरेंच ब्युटिफूल असो ग्राउंड धालोचो मांड जाल्लो आसा. आनी कांय गरजेचो सारकी इतली वर्सां जाली गरज आशिल्ली आनी खुशाली बाब जितको आमचो झेडपी फंड 1200 पंचायती यूज केला ते एक बऱ्यांतल्या बरी गजाल. तशेंच आमचे तेणी असोळ्या जावं पाडी जावं आनी बाकीच्या 1200 पंचायतीन एक आतां सुद्दां वावुर्ला आमी वचपाचें आसा एक प्रोजेक्टीचो इनोग्रेशन करपाक. सो हांव सराक एक बेस्ट विशीस दिता फ्युचराक. इतकी तेणी 15 वर्सां आमकां झेडपीचे आपल्या आमकां 1200 पंचायती फाव केल्ली ती बऱ्यांतली बरें काम केली. आनी आतां हेच्या मुखार सुद्दां आमी जे बीजेपीचे कॅन्डिडेट आसतले तांकां आमी सपोर्ट करतले आनी आमकां अशी बऱ्याची बरी कामां करून घेवपाक आमी सगळ्यांक हातभार लायतले. आयज जिल्ल्यांतल्यान 3 कामांचो शुभारंभ जाला. एक सुबदळ्यात आनी 2 बांयो हांगा वावुर्ला हेजे आयज 3चे उद्घाटन जालां. आमचे झेडपी आनी आदले उपाध्यक्ष खुशाली वेळीप यांच्या फंड्सांतल्यान काम जाल्लें आसा. हांव ताका शुभेच्छा दिता कित्याक एक जिल्ल्याक व्हडलोसो फंड्स आसना तरी देखून तेणी खूब अनुभव असले कारणान 4 फावटी झेडपी ते 20 वर्सां झेडपी आनी 10 वर्सां सरपंच अशें वास्ट अनुभव असले कारणान ताणें चडांत चड निधी आमच्या मतदारसंघाक म्हणल्यार वार्षिक मतदारसंघाक हाडपाचो प्रयत्न केलो आनी तेणी काम केल्लें आसा म्हणून ताका शुभेच्छा दिता. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.